कंधार विमान हायजॅक, पार्लिमेंट अटॅक आनी हेर बाकीचे दहशतवादी हल्ले जाल्ले सगळ्या देशान पळयले. तेन्ना उमर खालीद आनी शेरजील इमामाक सोडात म्हणून मागणी करप्यांक आनीक एक मसूद अझहर तयार करपाचो आसा काय कितें म्हणून भाजपाचो प्रस्न. उजवाड संस्थेन हे विशीं आपली स्पश्टीकरण दिवपाक जाय अशें भाजपान मागला. उमर खलीद हो 38 वर्सांचो, हाजो युवा प्रोटेस्टाचो संबंद कितें? हाजो नीट परिक्षे कडेन संबंद कितें? पूण दिल्ली रायट्स, येस, जातून जवळ जवळ 52 लोकांक मरण आयलें, त्या दिल्ली रायटाचो मास्टर मायंड म्हणून हो फुडें आयलो. शार्जील इमाम हो कोण आसतलो काय? हाजोय स्टुडंटा कडेन कितें संबंद आसा? आनी परत एकदां शार्जील इमामाचो दिल्ली रायटा कडेन संबंद येता. हांगा जो पयर प्रोटेस्ट ऑर्गनायज केल्लो उजवाड ह्या संस्थेन, आमी मागता की उजवाडा कडेन ताणें आपलो स्टँड क्लियर करचो. हे देशद्रोह्यांक, हे तांच्या सिंपथायझरांक ह्या स्टुडंटाच्या न्याय्य प्रोटेस्टान कसो थारो मेळ्ळो? गोंयच्या भुरग्याच्या फ्युचरा खातीर जे भुरगे रस्त्यार आयिल्ले, तांच्या खांद्यार बंदूक दवरून ह्या आपल्यो गुळयो मारपाक सोदताले. 1999 मसूद अझर हो एक टेररिस्ट तेन्ना जेलीन भितर घाल्लो आनी तेन्नाय बी असोच प्रयत्न, प्लेकार्ड पॉली प्लेकार्ड प्रोटेस्ट जाताले, रिलीज मसूद अझर. आमकां परत मसूद अझर तयार करपाक जाय. हो प्लेकार्ड प्रोटेस्टा फाटल्यान कोणा कोणाचो हात आसा? तो फक्त भुरगो प्लेकार्ड रावला तो न्ही, ताज्या फाटल्यान अराष्ट्रीय शक्ती आसा. भायल्यान कितले भुरगे कोणे कोणे खर्च करून हाडले ते हांगा गोंयांक, खंय खंयच्या खंयच्या बारांनी मौज मजा करताले ते सगळ्यांनी पळयल्या. ते पयशे खंयच्यान आयले? ही कॉन्स्पिरसी कोण करतालो, कोण रचतालो, ताजो सुत्रधार कोण, ह्यो शक्ती कोण, हे संपूर्ण मुळा पर्यंत वचून फायंड आउट करचें आनी तांकां कायद्या मुखार कायद्या प्रमाणे सजा दिवची, ही आमची मागणी आसा. दुसऱ्या वटेन आप, काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डानूय ह्या आंदोलना संदर्भात आपली भुमिका स्पश्ट करची म्हणून भाजपाची मागणी. आनी हातून आमच्यो काँग्रेस आनी आप ह्योय फाटीं ना. म्हणजे आपाचो अध्यक्ष तर सिग्नेटरी टू कसाब. म्हणजे कसाब हो मुंबय येवन कॅमेराचेर ताणें इनोसंट लोकांक, स्टेशनाचेर जमिल्ल्या लोकांक ताणें अशे मारले आनी ह्या कसाबाक सिग्नेटरी आपाचो अध्यक्ष. गोवा फॉरवर्डान आपलो स्टँड क्लियर करचो. हे सपोर्ट करता हे विघातक शक्तीन काय ओपोज करता हे तांणी सांगचें. मागता काँग्रेसी कडेन, गट्स आसा जाल्यार उत्तर दिया, ह्या सगळ्या शक्तीचो निशेध करा. चलयेक गाळी सोंपी सुदीप दळवीकूय आयज पुलिशेन चवकशे खातीर आपयल्लो.